सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पासण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. कीर्तनान 20:7 ओळी 5:6. 80 दिसाच्या या बासोणेन उतार देवाचे म्हणटागी तुजी वाट सर्वेस्पराची पुर्ती ताचेर विस्वास दवर आनी तो सगळे करतलो. आज तुजी वाट सर्वेस्पराची पुर्ती आनी सगळे तो करतलो. देवाक आज अर्घ दिवया एक वर्त्या भासोणे खातीर. ताची मांडवळ आमच्या जिवितान वेगळी. आमी चिंतल्याचें की वर्त्या रितीन चिंतलो आमचो देव. आमी करजे म्हूण थारयल्लें काम पयलेच करन आमच्या हातान सोंपयतलो आमचो देव. हर एका कावचणेन भिरांतेन अस्कतकायेन आमकां सांगात दितलो आमचो देव. आमच्या उण्यापणाच्या मदीं उबे रावन पुता भिया नाका हांव आसा तुज्या सांगाता म्हणलो देव. आज तसले देवाक आमी अर्घ दिवया. तसले देवाक आमी वाकणया. तसले देवाक आमी स्तुती करया. कित्याक तो आमचो आदार. कित्याक आमच्या जण एकल्याची नांवां एकल्याच्या हातान ती कांतयल्ली आसात ती आमच्या देवाच्या. कित्याक तो आमचो मोग करता. त्या सडवंदरा जीव दतरा आमच्या काळजांतून अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवासया. म्हज्या मोगाचे न्हू बा आपुरवायेचे उतार ह्या सकाळच्या वेळार आमकां धैर्य दिवचे आमकां घटाय दिवचे आमकां बळ दिवचे ते देवाचे उतार. देवाचे उतार. एका व्यक्तीन म्हजे लागीं येवन म्हणलें गे फाटल्या दिसांनी कावन्सिलिंगाक ब्रेस्तार आयिल्ल्या वेळार ब्रदर तो लँड विकीचे तुमकां खंयच्याय कारणां तर विकीचे प्लीज त्या जाग्या खातीर माग. तो जागो विकीचे. सर बाबा कितें जालें प्रॉब्लम्स कितें. तूं म्हणटाय रोड सायडीर आसा म्हणटाय बरो लँड म्हणटाय बरो कश्टांनी घेतलो म्हणटाय भायल्या गांवांत तुज्या कश्टाच्या पयशांनी घेतलो सिंगल रुपये कोणाक तुवें हे करून घेवं नये म्हणटाय. तर कित्याक तूं अशें कावजिणेन भियान एक टायप कंगाल जावन आसाय. ब्रदर ना ब्रदर ते पर कांयच ना म्हाका तो लँड विकीचे. असं तुजी बायल भुरगीं एग्री आसात गे नो ती एग्री ना ती म्हज्या रागार आसा. सो प्रॉब्लम्स कितें
ब्रदर म्हज्या पुता 1 वर्स जावन ट्राय करता, काम मेळना. 1 वर्स जावन ट्राय करून थकून गेला. बरोय शिकला म्हजो पूत. आज तो घरात बसून आसा, तो घरात आसा. परतून म्हज्या मोगाच्यान विचारलें कितें जालें, तुका कोणें कितें सांगलाय कितें. लास्ट आखरीचो तोंड सुटोंक लागलो की ब्रदर 1 वर्स जावन म्हजो पूत घरात आसलो आनी हांवें कोणा लागीं विचारलें कित्याक अशें आमच्या घरांत प्रॉब्लम्स, कितले इंटरव्यू दिता, म्हज्या पुताची एकच एक इंटरव्यू पास जायना, थोडे पास जाता आपयता म्हणटा आपयनात, तो देदोस्पोर जावन गेला, विशय कितें. तेन्ना कोणें म्हणलें की त्या जाग्यान व्हडले समस्या आसा, तो जागो खंयचे ते विकीचे, नाजाल्यार तुमकां जण एकल्यांक प्रॉब्लम्स, आतां तुज्या पुताक प्रॉब्लम, फाल्यां तुमकांय समस्या येवंक सुरू जातले. ब्रदर हांवें तितलें ध्यान दिवना. ताच्या मागीर आतां पळयल्यार म्हाका हाय शुगर. ब्रदर जें कितें सांगलें तें म्हज्या जिवितान घडतें आसा. मनशांचे उतार, हे भिरांतीचे उतार, कावचणीचे उतार, आज देदोस्पोर करून घालचे उतार, आज गरदर विकून धांवचे परिस्थितीर पडचे उतार, हे एका मनशाच्या तोंडांतल्यान येवचे. देवाचे उतार म्हज्या मोगाचे न्हू. आज म्हणटा की तुजी वाट सर्वेस्पराची परती, ताचेर विस्वास दवर आनी ते सगळे करतलो, सगळे करतलो. तुजो विस्वास रसल्या देवाचे दवर. तुका ह्या संवसारार जल्म घेवंक तुज्या आवयच्या गर्भांत रुपीत केल्ले ते देवाचे तुजो विस्वास दवर. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, तुवें चिंच्या पयलेच दितालो तुजो देव जावन आसा. बरें वारें टायमार पावस जावं फुरो 15 दीस लेट जाला जावं फुरो, बरो पावस, भुंयचे थंडाय, आज बरें जेवंक खावंक तुका बरी गिन्यान सगळे देवान दिला. दुसरे पळय 7 म्हयने तो हांतुळणार आसात, 9 वर्सां तो हांतुळणार आसात. आज तुज्या देवान तुजो मोग करूं ना गी. आज तुजो देव तुज्या सांगाता ना गी. आज म्हणटा गी तुजी वाट सर्वेस्पराची परती, कित्याक तो सत वाट आनी जिवीत. आज न्हय तुज्या समस्येक आनी कोणें सांगल्या उतरां लगू करनाका. कालवेसा तुजो तक्रार तुज्या देवा लागीं मांडून हाड. तुज्या देवाच्या हातान सोड तुजो तक्रार. आज न्ही कोणा लागीं तुका बोर जाता कोणा लागीं शेअर कर, सगळें वोंकून शेअर कर न, ताणें सगळें नेगेटीव उतरां मुतीन घालन देदोस्पोर जावन तुजें कुटांक फुटोवंक तूं त्या सुवातेर उबें रावं नाका. ताच्या बदला ती भूंय दिल्ल्या, तुका रस दिल्या, तुका भुरगो दिल्ल्या, तुका आदर दिल्ल्या त्या देवा लागीं एक जावं. तो देव तुका म्हणटा की आज बो अपुरब्यान पळया सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 ना क्या सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10. आदल्या पिळगेचे नदर घाला, आदल्या पिळगेचे नदर घाला आणि पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी एकलो निराशी जाला की. सर भाग्यवंतान सांतांनी त्या देवाचेर विश्वास दवरलो, हे भाग्यवंतपणे जियेले ते. आज पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, आज तेगे सांत म्हणून पासारूंक लागले. आज देवाचेर विश्वास दवरलो कोण एकली व्यक्ती निराश जाला की. हान्ना निराश जाली की, हान्ना भुरगीं नातली, उतरप्राय पावली. लास्ट म्हज्या मोगाचे न्हू, तिणें प्रावादेक तिच्या गर्भान जल्म दिलो. ताच्या मागीर तिका भुरगीं जाली, उतरप्राय पावल्या. ते स्त्रियेचेर देवान दया दाखयल्या वयसला. सेम देव म्हज्या आनी तुज्या सांगाता ना गी. जशवांत 1:9 म्हणटा हर एका वेळा भायर दोंग येते उतार, तूं खंय गेलो रे पुता, तुज्या सांगाता येतलो देव हांव जावन आसा. आज ह्या बुधवाराच्या दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू, इल्लो वेळ बसया त्या सोम्या लागीं. आमी संवसार लागीं जायते उलयता, संवसारान जायते नेगेटिविटी आसा. आज पॉझिटिव्ह देव म्हणटा गे पुता तूं खंय गेला रे, हांव तुज्या सांगाता आसा. कित्याक भियाताय, कित्याक हांव तुज्या संग चलतलो देव न्हय गी. हांगा म्हणटा गे आमकां उतार सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला गी. अब्राहम निराश जालो की. देवान इसाकाक दिवना गी. देवान अब्राहमाक सोडून घाले गी. कोणाक देवान सोडला? इकडे मिशिन द्या, कोणाक सोडला? सुसान्ना त्या दिसा
कष्टांत सांपडल्या वेळा देवाक उलो मारता आसतना सुजान्नाक देवान सोडले की दानियल म्हणल्या भुरग्याच्या भितर आसता पवित्रत्म्या जागोन नीत करणं सुजान्नाचें नांव परतून हायर दवरूं ना गी तसलो आमचो देव न्हय गी आज खंय आसा म्हज्या मोगाचें खंयच्या सुवातेर आसा आज कष्ट हर एकल्या जिवितान आसा गांवचेनी हर एकल्या जिवितान आसा बेजाराय हर एकल्या जिवितान आसा अस्कत काय असंबंधान हर एकल्या जिवितान आसा आज आमचो देव ताची वर्तो आमच्या सांगात आसा परतून म्हणटा की जॉब चॅप्टर 11 वर्स 17 to 19 पळय 17 to 19 तेन्ना तुझे जिवीत दोन परापरा चड प्रकाश आसतले तुजो काळोख सकाळी परी जातलो तू सुरक्षीत आसतलोय कित्याक तुका भरवसो आसा पळय परतून वाचया तेन्ना तुझे जिवीत दोन परापरा चड परसळटले कष्टामध्ये थीर राव अडकळ्यामध्ये थीर राव तुझे देव सांगता एक साव राव तेन्ना तुझे जिवीत दनपरास अधिक रितीन परसळटले अधिक रितीन परसळटले तू परसळीक जातलोय मुखार तुजो काळोख सकाळी बरी जातलो सकाळी बरी जातलो मुखार तू सुरक्षीत आसतलोय कोणच तुका हात लावचो जॉबाची जिवीत कळीत आसा तुमकां अखीर पर्यंत देवा सांगतो तो थीर रावलो मुखार कित्याक तुका बरवसो आसा आज इतलेच तुका आनी म्हाका बरवसो आसूंक जाय इतलेच कश्ट येवं दी अडकळ येवं दी उण्यापण येवं दी जावं फुडें 6 म्हयने तुज्या पुता काम मेळोना सैरीक मेळोना ऐन टायमार देव तुज्या मदें उबे रावतलो ऐन टायमार त्या देवाचे पूर्ण बरवसो दवर तुजो बरवसो आज वर्तो जावन आसा त्या खातीर 12 वर्सां रक्तस्रावान बुडल्ल्या त्या स्त्रियेन असलो भरोसो दवरलो की जेजूच्यान मात्र म्हजी पिडा बरी करूंक जाता ती जेजूला धांवन येता सगळो लोक जेजूच्या भोंवतणी तिणें इतलें चिंतलें की ॲटलिस्ट हांव त्या सोम्याचे सडवंताचे मुस्तकी आपडीन जाल्यार म्हाका बरेंपण लाभतलें तो तिचो भावार्थ आनी कशें म्हण इड्यांतल्यान गेली जेजूची मुस्तकी आपडली तक्षण जेजूची गुणोची सकत तिणें अनुभव करून घेतली आपडिल्ली धांवन गेल्ली इम्पॉर्टंट न्ही तिणें दवरलो भावार्थ बरवसो वर्तो जावन आसा केदीस भावार्थान दंडोळचें नाका भावार्थान थीर रावया आमी दनपाराच्या सुर्याच्या प्रकाशा बरी आमी कश्टा मध्ये परसळटले एकडे म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे दोळे धांपया अर्घा दिवया त्या सुम्याका गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय ओळादीक सरवोनान म्हजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्घा दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया
दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया अर्गां तुका सुमया जेजू वगळाप तुका सुमया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू देवान आमचेर वतुल्ल्या आशिर्वादा खातीर देवाक अर्गां दिवन ही साक्ष दिवंक आशेता तशेंच ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या देखून देवा लागचें कालतेपणी बगसाणे मागता। आमी आमच्या भुंयत तिसरें बोरवेल काडूंक प्रयत्न केल्ले आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपांत हांव देवाच्या उतरांचो आदार मागुल्लो। तशेंच तें बोरवेल काडूंक आमकां बोरवेलाचें मिशीन हाडूंक वाटेची अडखळ आसली आनी हांव एका आराधनांत पवित्र आत्म्याची मजत तशेंच मरियमायेची मजत तशेंच जेजू लागीं मागून आसली आमकां एक वाट उक्ती कर म्हणून आनी ही वाटेची अडखळ संपूर्ण निवारून आमकां तें बोरवेल काडूंक साध्य जालें। तशेंच आमी काडिल्ल्या बोरवेलान देवान आमकां बरें उदकाचें देणें फावो केल्ल्या खातीर हांव आनी म्हज्या कुटाम देवा काळजांत हांव अर्गां दिवन ही साक्ष दिवंक आशेता। आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर सन्यांक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मुखल्या मिसावान सर बरें मागता। म्हजें नांव रेश्मा, हांव मंगळूरतावन। हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेता। म्हज्या न्हवऱ्याची केस आसली आनी ह्या वरवीं फाटल्या 3.5 वर्सां ताका गांवाक येवंक जायनासतना हांव आनी म्हजी भुरगीं मस्तकंती दुख्खी नासल्ल्या। मेयाचे 7 तारीख म्हज्या भुरग्याचो कुमगार आसलो आनी म्हज्या भुरग्याक मस्त आशा आसली की ताच्या पेरंट्सांनी ताच्या कुमगारा वेळार ताच्या सांगाता आसा जाय म्हणून। मेयाच्या 7 तारीख लागीं येता आसतना आज्या पितरान केस क्लियर करूंक आमकां पयशांचो आदार लाभलो। जाल्यार ही मेयाची 6 तारीख येता आसतना म्हज्या न्हवऱ्याक आनी ताच्या स्पॉन्सरा मदें आसल्या मानस्तापा वरवीं म्हज्या न्हवऱ्याक एक्झीट परमीट दिनासतना दुसऱ्या कंट्रीक तसो स्पॉन्सर गेलो। आमी परतून कांगाल जावन मेयाच्या 6 तारीख सकाळीं 9 वरां तावन दिंब्यांनी पडोवन व्हडा भावार्थान हांव आनी म्हजी भुरगीं कळनासतना मागतले। एझेकिएल 36:26 आनी रोमन्स 8:31 अशे 2 परां 1.5 वरार स्पॉन्सरान ताकाच कळनासतना एक्झीट परमीट इश्यू केली आनी म्हजो न्हवरो मेयाच्या 7 तारीख आमच्या भुरग्याच्या कुमगारा दिसा सकाळीं 6:30 वरार आज्या पिरितीन म्हणले बरी गांवाक येवन पावलो आनी सकाळीं 9:30 वरार कुमगाराचे मीस आमी संगता भेटयले। अशें देवाचे उतार जेरेमिया 32:27 हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशां कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य म्हणलें हें उतार आमचे जिणयेंत कार्य सिद्ध जालें। थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस। 5 भासोण्यो म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी जण एकली आपुर्ब्यान उसारया। पयले किर्तनांत 20:20-9 किर्तनांत 20:40-9 किर्तनांत 20:22-5 किर्तनांत 20:9-18 किर्तनांत 20:30-17 जण एकली विस्वासान आनी भावार्थान उसारया। उसारण्याद्वारे आमी बरेपणां आनी दैवी सकत अनुभव येतले। हांवें सांगता म्हणया साम चॅप्टर 29:11 सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो, सर्वेस्पोर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो। साम चॅप्टर 149:4 कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांचो जैताचो मोगोर दिता। साम चॅप्टर 22:5 तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना। साम चॅप्टर 9:18 कित्याक गरजे वंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना। साम चॅप्टर 34:17 नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता। परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया।
हांव नक्रेतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टामनी दिवंक आशयतां. म्हाका 2 म्हयने तावन मस्त कठीण कुंकली आशिल्ली. कितले वखद केल्यारय रावनासली. मागीर ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव कंटिन्यू मागून आसली. आतां कुंकली म्हजी रावल्या. तशेंच म्हज्या घोवाक बरें भाडें जावच्या खातीर आनी म्हज्या पुतान बरें करून शिकून बरें मार्क काडच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घाल्लें. ताणें देवाचें उतार दिल्लें. तें सदांय रिपीट करनासलीं. आतां म्हजो पूत बरो मार्क काडून पास जाला. तशेंच म्हज्या घोवाक इतली बडी मेळटात. इतल्या व्हडा अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव उपकार बावडटां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें बरो म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. पयल्यान पयलें ही टेस्टामनी दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागचें बगसणें मागतां. हांव म्हज्या भावाची टेस्टामनी दिवंक आशयतां. म्हजो भाव जानेवारी 3 तारखेक माडी कुडके जावन सकला पडलो. ताका उठोवंक जायनासलें. डॉक्टरान ताका 3 म्हयने कंप्लीट बेड रेस्ट म्हणलें. आमी सदांनी देवाचें उतार रिपीट करतले आनी किर्तन 121, किर्तन 130 आमी सगळो दीस रिपीट करतले. आतां म्हजो भाव 3 म्हयन्याच्या पयलेंच उठून ताचें म्हणलें सगळें काम करूंक शकता. आतां म्हजो भाव कंप्लीट हुशार जाला. पेंकडाक आतां बेल्टी बांदिना. ताका सारकें बागोवंकय जाता. जेजूक जावं हजार अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाचो उपकार बावडटा. तांणी आमकां देवाच्या उतरां इतली सखत आसा म्हूण दाखोवन दिल्ल्याक काळजांत हांव उपकार बावडटां आनी सदांच तांकां बरें मागतां. अर्गां तुका आसूं मिया जेजू. मोगलाब तुका आसूं मिया जेजू. महिमा तुका आसूं मिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जाणेकले म्हज्या मोगाचेर आमचो हात आमी उक्ते दवरया. आज विस्वास त्या सुमयाचेर आमी दवरया. जांफ्रो हर एक घडी तूं कांगाल जावन आसाय. हर एक घडी तूं चंचल जावन आसाय. तुजी म्हणली वाट ब्लॉक जाला. तुजी म्हणली वाटच तुका कळीत ना. जांफ्रो तस जेजू तुजी वाट सत आनी जिवीत हर एक घडीतान हर एका वेळार तो तुज्या सांगात आसा. ह्या वेळा माग्या मोगाळा बापा आयचो बुधवार असो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. कितले भावणी कावचणेन भिरांतेन अस्कतकायेन सांपडला. कितली भावणी पिडेन आसात. कितली भावणी कश्टान आसात, दुखान आसात. कोणाची इंटरव्यू आसा, कोणे पयशे भरला विसा येता वेट करना आसा. बापा आज मागता. आज आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसा, मरणची तोणी लास्ट स्टेजीर आसल्या, मात्र न्हय गे आज कॅन्सरां वळवळटल्या, पयशाच्या समस्येक वळख जाल्ल्या, आज इरारान बुडल्या. तुज्या भुरग्यांचेर दया दाखय बापा. तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सुटका आनी सडवण लाभय. आशिर्वादा बेसमा जणकल्याची देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां ब्रेस्तां जावन आसा विशेष मांडावळ 1 वरां तावन 6 वरां पर्यंत हांव कावन्सिलींग आसतलो. प्रत्येक 6:30 तावन 7 मे 7 तावन 9:15 विशेष ते अर्गा वाकाणी शिकोण आनी आराधना हांव आनी फादर सेबेस्टियन त्या सुवातेर आसतले. सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो होली लँड ऑगस्टाच्या 13 तारखे थावन 12 दिसाचे टूर आमची इगर्ज मांडून हाडला. इजिप्त, इस्रायल, जॉर्डन म्हज्या मोगाचेन आनी फालिस्तीन त्या खातीर कोणाक येवंक आसा तुमची नांवां वेगळीच दाखल करा. थोडींच नांवां उरलात. सो तशेंच म्हज्या मोगाचेनो जुलायचे 28, 29, 30 विनालया आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. पर विधवची रिट्रीट आसते. हर एक विधव एक खुशालकाय संतोष भरीत आपल्या घरांत पाटी गेली आनी कितल्या लोकांक बऱ्यापण लाभला. त्या खातीर येया आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें अनेक अनाउन्समेंट आसा. जुलायच्या 1 तारखे शनिवारा सेंट आन्स चर्च मजगांव प्रे ग्रुपांत आमचे अर्गा वाकाणी आनी आराधन आसतले. 6:30 वरां सांजचे तावन 8 वरां पर्यंत त्या सुवातेर येया आनी सुमेच्या दैवीक सक्तेक आमी अनुभव करया. तसो जेजू आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया.
Hello, Brother Prakash and team. I would like to share my testimony. First and foremost, I would like to ask the Lord to pardon me for the delay in giving my testimony. Few months back, my baby had developed fever and some other symptoms which persisted for more than a week, so I had to get her admitted to the hospital. Her pediatrician suggested to put her on antibiotics, and I reluctantly agreed. However, I was worried about the side effects as she was only 4 months old back then. So I prayed and repeated the word of God, which is Isaiah 53:5. By the stripes of Jesus, she is healed. Within few hours, her fever subsided along with other symptoms, and all her reports came normal the next day. Thank you, Lord. During the same time in the hospital, I developed throat infection, and I was praying for my daughter. The Lord healed me as well. For the first time, I was healed without strong dose of antibiotics. Thank you, Lord. In addition to this, the Lord also answered many of my prayers, and I would like to thank Him for all that He has done for us. All praise and glory be to the one living God. Amen. Praise the Lord. My name is Myra Fernandez. I am from Goa. I want to give 5 testimony. My first testimony is before my exams, I put a petition in Divine Mercy group. They gave word of God. I was repeating it every day and listening prayer on 20 May 2023 SSC results came and I'm passed. I got 98%. Thank you, Jesus. My second testimony is in October I fall in love and his name is Rupesh. He was Hindu. My mother day and night she was praying for me every day to leave him. After some days I left him and I'm changed a lot. He came like a devil in my life. I left him. Thank you, Jesus, to change my life. My third testimony is about my mother. Her name is Rupa Fernandez. Her back pain was Lord. I put a petition Divine Mercy group. They gave word of God. My mother and I was repeating it every day and daily listening prayer. After some days, her back pain stopped. Thank you, Jesus. My fourth testimony is of cylinder pipe was became black and visor was spoiled. After some days, we called one uncle. He told if we did not call him, the cylinder was about to burst. Thank you, Jesus, to save us from this dangerous situation. And my fifth testimony is of Godfather. His name is Dinesh De Silva. His hand was paining Lord and he put a petition to Divine Mercy group. They gave word of God. He was repeating it every day and listening prayer. After some days his pain went. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, to do such a miracle in my life, my mother's life, and my Godfather's life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I adore you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. And our lovely brother Prakash and his family and entire team. God bless you always in good health. हांव पुत्तुरतावन उलयतां. म्हाका मेळिल्ल्या सर्व उपकारांची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. हांवें म्हज्या फ्रेंडाक एक बरें काम मेळचे खातीर पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें आनी आमी तें रिपीट करना आसल्यां एकाच हफ्ते भितर ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें. म्हज्या तोंडार थोडे रॅशेस आयिल्ले. वखद पुसल्यार गूण जावन येतले. हांव बसार पॉयंट करतना ब्रदर प्रकाशाचे मागणी आयकून आसली. सांजे भितर म्हज्या तोंडार असले रॅशेस पुराना पैंट जाल्ले. तशेंच म्हाका पिरियड्स लेट जावन भलायकी बिगडल्या वेळारी वर्ड ऑफ गॉड आनी मागण्या वरवीं पुरा बरें जालें. एकल्याचे भांगार भायर पडले आनी आमी मागिल्ल्या वेळार ते भांगार तांकां मेळ्ळें. हांवें घाल्ल्या हर एक पेटिशनाक घडयेन वर्ड ऑफ गॉड दिवन म्हजो भावट आनीक घट केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया. प्राइज द लॉर्ड ब्रदर. हांव चिकमंगळूरतान उलयत आसचें. म्हाका 1 वर्स जावन मस्त पांयाचे गांठ दूख असलें. हांव सुमार 3, 4, 5 म्हयने जावन 3 वरांचे मागणी सदां आयकतालें आनी सकाळचे मागणी हांव आयकतालें. ते आयकत आसतना म्हज्या पांयाचे गांठीचे दूख संपूर्ण गूण जाला. आतां एक चुरगी म्हाका तें दूख ना. तशेंच म्हाका दावा पांयात एक इन्फेक्शन जाल्लें. सगळे पांय स्प्रेड जाता आयिल्ले. हांव मस्त वखद केल्यार गूण जावना. ते दिसा हांव मागणेंत गेलो जाल्यार ते गाये वयर हात दवरून हांव मागतालें 3 वरांचे मागणेंत. आतां फुल्ल म्हजे गाय फुल्ल संपूर्ण गूण जाला. इतले व्हडले उपकार केला देवाक हांव अर्घ भेटयता, काळजांतल्यान अर्घ भेटयता. तशेंच आमचे पसत मागचे ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करूं म्हण हांव मागता.